नमस्कार, कोंकणी बायबल क्विजाक स्वागत। आयचो हो व्हिडिओ फकत आदावा विशयांतलो जावन आसा। हांगासर 16 सवालां आसात आनी 17वें सवाल तुमी सारकी जाप कमेंट करच्याक। पयलें सारकी जाप कमेंट केल्ल्यांचें नांव मुखल्या व्हिडियोर हांव तिळशितां आनी तांकां उल्हासितां। आदल्या व्हिडियोंतल्या सवालाक सारकी जाप दिल्ल्यांचें नांव ह्या व्हिडियोच्या अखेरीक हांव तिळशितां आनी तांकां उल्हासितां। तर आतां चड गळाय करनासतना आयचो व्हिडिओ सुरू करया। पयलो रावंड इजी रावंड, हांगासर 5 सवालां। देवान रचलो पयलो मनीस कोण? मोयजे, नोये, आदांव, अब्राहम। सारकी जाप ऑप्शन सी आदांव। आदांवाक रचल्या उपरांत देवान ताका खंयसर दवरलो? काना शहरांत, एदेनाच्या बागेंत, इजिप्तांत, बेथलेहेमांत। सारकी जाप ऑप्शन बी एदेनाच्या बागेंत। आदावाची पतीण कोण? मरी, हन्ना, सारा, येव। सारकी जाप ऑप्शन डी येव। देवान रचिल्ल्या प्राण्यांक कोणें नांवां दिलीं? आदावान, येवेन, देवान, नोयेन। सारकी जाप ऑप्शन ए आदावान। संवसाराच्या रचनेंत खंयच्या दिसा देवान मनशाक रचलो? पयल्या दिसा, तिसऱ्या दिसा, चवथ्या दिसा, सव्या दिसा। सारकी जाप ऑप्शन डी सव्या दिसा। दुसरो रावंड, हांगासर 5 सवालां आसात। देवान आदावाक कित्या तावन रचलें? लोंकाड, धुळो, फातर, रूख। सारकी जाप ऑप्शन बी धुळो। आदावान येवेक पयलें पळोवन कितें म्हळें? म्हज्या हाडाचें हाड, म्हजी बोर, म्हजी पतीण, म्हजी सांगातीण। सारकी जाप ऑप्शन ए म्हज्या हाडाचें हाड। आडवरलेलें फळ खावंक येवेक कोणें नाडलें? आदावान, देवदूतान, कायनान, सोरपान। सारकी जाप ऑप्शन डी सोरपान। आदावानी येवेन पाता केलें म्हणून कळटस कसलें वस्तूर ती न्हेसली? वागाच्या चामड्याचें, रुखाची साल, आंजुराचीं पानां, बकऱ्याचें लोवेचें। सारकी जाप ऑप्शन सी आंजुराचीं पानां। पाता केल्लेंच देवान तांकां कितें केलें? तीं देवदूत जालीं, तांकां जिवीशी मारलें, एदेना तावन भायर घालें, तांकां आशिर्वाद दिले। सारकी जाप ऑप्शन सी एदेना तावन भायर घालें। आतां तिसरो रावंड, हांगासर 6 सवालां आसात। बऱ्या वायटाची समजणी दितल्या रुखाचें फळ केल्यार कितें जातलें म्हणून देवान सांगिल्लें? तुमी बुदवंत जातल्यात, तुमी मरतल्यात, तुमकां आशिर्वाद मेळटलो, तुमी मरचे नात। सारकी जाप ऑप्शन बी तुमी मरतल्यात। देवान आदावाक जीव दिवच्याक ताच्या नाकांत कितें फुंकलें? उजो फुंकलो, धूळ फुंकली, वारें फुंकलें, स्वास फुंकलो। सारकी जाप ऑप्शन डी स्वास फुंकलो। देवान येवेक कशी रचली? आदावाची बोर काडन, मातयेन, मनजाती तावन, रुखाच्या कुडक्या तावन। सारकी जाप ऑप्शन ए आदावाची बोर काडन। जिविताच्या रुखा लागीं कोणेय वचनाशें देवान कितें केलें? देवदूतांक रावयलें, कांट्याची वंय घाली, जळत्या उज्याची तलवार दवरली, पागोर बांदलो। सारकी जाप जळत्या उज्याची तलवार दवरली। देवान कसली मुस्तायकी करून तांकां न्हेसयली? चामड्याची, आंजुराच्या कोल्यांची, कऱ्या लोवेची, गोणये वस्तुराची. सारकी जाप ऑप्शन ए चामड्याची. आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें म्हणून देवान विचारतना आदावाची जाप हांवें खावंक ना, म्हाका कळीत ना, येवेन म्हाका दिलें, सर्पान म्हाका नाडलें. सारकी जाप ऑप्शन सी येवेन म्हाका दिलें. आतां वेळ जावन आसा आदल्या व्हिडियोंतल्या सवालाक सारकी जाप पळोवचो आनी पयिल्लें सारकी जाप कमेंट केल्ल्यांक उल्हास उंचो. सवाल अशें आशिल्लें, भायर तावन मनशाच्या भितर येता तें मनशाक मेळयता, पूण मनशा तावन भायर येता तें मनशाक मेळना. हें वाक्य सारकें वा चूक? हें वाक्य चूक जावन आसा आनी सारकें वाक्य अशें आसा, भायर तावन मनशाच्या भितर वता तें मनशाक मेळयना, पूण मनशा तावन भायर येता तें मनशाक मेळयता. ह्या सवालाक सारकी जाप कमेंट केल्ली जुलियाना फेर्नांडीस, शार्लेट डिसोजा आनी डोरोथी अलेक्स हांकां हांव उल्हासितां आनी अभिनंदन पाठयतां. आतां वेळ जावन आसा तुमी सारकी जाप कमेंट करच्याक. सवाल विचारचो. सवाल अशें आसा, आदावाचो पयलो पूत कोण? ह्या सवालाक तुमची जाप वेगळी कमेंट करा. सांगातास तुमी ह्या व्हिडियोंतल्या कितल्या सवालांक सारक्यो जापी दिल्यो म्हणून कमेंट करा. देव बरें करूं.